नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळेकर हांणी बरोवन सादर केल्लें दक्षिण गोंय जिल्हो वार्तापत्र. संवसारीक पर्यावरण दीस काल 5 जून दिसा पुराय देशा वांगडा दक्षिण गोंयांतय मनयलो. ह्या संबंदीचो मुखेल सुवाळो मडगांवच्या सोनसोडो वाठारांत जालो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हण रानमंत्री विश्वजीत राणे हजर आशिल्ले. राज्यांत फुडल्या 3 म्हयन्याच्या काळात तरेकवार सुवातांचेर सुमार 5 लाख झाडांची लागवड करतले. तशेंच पालिका वाठारांत सुवात उपलब्ध आसल्यार झाडांय रोयतले आनी ताची जतनाय जीसुडा घेतली अशी म्हायती तांणी दिली. शारी वनीकरण ह्या येवजणे खाला मडगांवच्या सोनसोडो कोयराच्या यार्डाच्या सुवातेचेर उण्या वाठारांत दाट रान उबारपाचो उपक्रम सुरू केला. ह्या वाठारांत सुमार 50,000 झाडां लायतले अशें लेगीत तांणी सांगलें. गोंयांत ज्यो उंच इमारती आसात तांचे खातीर वर्टिकल वा टेरस गार्डन बांदप सक्तीचें जातलें अशी म्हायती लेगीत तांणी दिली. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हजर आशिल्ले. दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी काल पर्यावरण दिसा निमतान कार्यावळी जाल्यो. गोंयांत मॉन्सून सुरू जाल्लो आसून त्या निमतान दक्षिण गोंय जिल्हो प्रशासनान वेगवेगळे सुरक्षेचे उपाय घेवपाक सुरवात केल्या. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी काल दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत जाल्ले बसकेंत ह्या तयारेचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार पत्रकारांक लागीं उलयतना डॉ सावंत हांणी मडगांवांतल्या मोडकळीक आयिल्ल्या इमारतीचेर चर्चा केली. मडगांवांत सुमार 21 मोडकळीक आयिल्ल्यो इमारती आसात. तातूंतल्यो 4 इमारती मोडपाच्या कामाक रोखडीच सुरवात जातली अशेंय तांणी सांगलें. दक्षिण गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातांनी जे खंदक आसात तातूंत उदक भरला. अशा सुवातेचेर लोकांच्या सुरक्षे खातीर खंदका भोंवतणी आडो घालतले अशी म्हायती तांणी दिली. लोकांच्या सुरक्षे खातीर दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान ह्या आदींच धबधबे आनी न्हंयांचेर पावसाच्या दिसांनी उदक न्हावपाक वा पेंवपाक बंदी घाल्ली आसा. बंदी घाल्ल्या सुवातांनी कोणूय पेंवपाक गेल्यार तांचेर फौजदारी स्वरुपाची कारवाय करची अशे आदेश पुलिसांक दिल्ले आसात. शेतकी मळाचेर जायती उदरगत जाल्ली आसा आनी आतां शेतीच्या कामा खातीर तंत्रगिन्यानाचो उपाय सुरू जाला. अंदूचे खरीप पीक घेवपा खातीर गोंयांत ड्रोन तंत्रज्ञानाचो उपेग करतले अशी म्हायती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिली. काल राय हांगा डॉन बॉस्को महाविद्यालयांत तांचे उपस्थितीत खरीप मोसमाच्या कार्यावळीक सुरवात जाली. ह्या वेळार शेतकी मंत्री रवी नाईक आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हजर आशिल्ले. 1 लाख हेक्टर जमिनी परस अदीक जमनीचेर शेती करपी शेतकारांक वा बचत गटाक सरकार अर्थीक आनी तंत्रीक नदरेन मदत करतले अशेंय तांणी सांगलें. नमो ड्रोन दीदी येवजणे खाला गोंयांत अंदू वर्सा शेतकामाक 10 ड्रोन उपलब्ध करून दितले. फुडल्या काळात अशा तांत्रीक पद्दतीन सुमार 4,000 शेत जमीन लागवडी खाला हाडटले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. कला आनी संस्कृती मळार दक्षिण गोंयांत वेगवेगळ्यो कार्यावळी चालू आसात. तातलीच एक कार्यावळ म्हणजे मडगांवच्या गोमंत विद्यानिकेतन ह्या संस्थेन घडोवन हाडिल्लो 3 दिसांचो पंचम वेद नाट्य महोत्सव. ह्या महोत्सवाक आयज शुक्रार सावन सुरवात जातली. 8 जून मेरेन जावपी ह्या महोत्सवात 3 मराठी नाटकां सादर करतले अशी म्हायती विद्यानिकेतनचे अध्यक्ष सलील कारे हांणी दिली. ह्या महोत्सवात आयज सांजवेळा 7 वरांचेर मडगांवच्या गोमंत विद्यानिकेतन सभाघरांत रुद्रेश्वर पणजी ह्या संस्थेचे पालशेतची विहीर हे नाटक सादर जातले. फाल्यां 7 जून दिसा राखाडी स्टुडिओ पुणे आनी कलासाद पुणे हांचे उच्छाद हे नाटक जाल्यार आयतार 8 जून दिसा राखाडी स्टुडिओ पुणे हांचे लव्ह इज हार्मफुल हे नाटक सादर करतले. ही सगळीं नाटकां सांजवेळा 7 वरांचेर गोमंत विद्यानिकेतनाच्या मुखेल हॉलांत सुरू जातलीं आनी प्रवेश फुकट आसतलो अशी म्हायती गोमंत विद्यानिकेतन संस्थेन दिल्या. आनी खेळां मळार खोशयेची खबर म्हळ्यार ओडिसा हांगा जाल्ल्या 7 वर्सां सकयल्या भुरग्यांच्या 38व्या राष्ट्रीय बुद्धीबळ गटान मडगांवच्या इव्हान तेलीस ह्या भुरग्यान वस्तादपण जोडलां. हें वस्तादपण जोडपी इव्हान हो पयलोच गोंयकार भुरगो जावन आसा. मडगांवच्या मनोविकास स्कुलांत 2रे यत्तेत शिकपी इव्हानान एकय डाव हारनासतना हें वस्तादपण मेळयलें. एकूण 9 फेरयेंत 8 जैतां आनी 1 बरोबरी करून वट्ट 8.5 गूण मेळयले. सध्या इव्हानाचें आंतरराष्ट्रीय रेटींग 1481 इतलें आसा. ताच्या ह्या जैतान गोंयचें नांव राष्ट्रीय मळार पावलां.